You won't notice it at first. It has no color, no voice. But the moment it's missing, you feel it. For years, it has made meals in every Goan household tasty. Silent, essential, ever present. This is not just salt. This is Goa salt. In Kudka Bhatin, we met several salt pen owners, including Salvador Fernandez. Unpredictable weather, untimely rains, even small changes affect the entire production cycle. And then, the shortage of labor. What once sustained easily now struggles. उरला म्हणजे अजून मला उरला पण थोडे बंद जाला म्हणजे बंद जाला म्हणजे कितें जाता मानेला प्रॉब्लेम आमचे गांवचे कोण मीठ काडनाय कोण काडना काडपाचो जर तर आमचे गांवचे आहाले जाल्यार बंद जावचो नाहले आतां आमचे लेगून आगोर थोडे आमी काल चालू करून चिंताय मानाय मेवजा चालू करून जाता आमच्यांनी पूण आतां मानायचे प्रॉब्लेम जाता थोडे आतां मानाय येयनाय ती कारवार सोडून जबर थोडे येताय ते येताय आनी आतां हे आमच्यांनी कोण दवरला आदल्यांनी आमचे आमी शापायन बापायन आज्यांनी करून दवरला न्ही आमकां ते काडटाले पयले आनी आमी काडले आतां आमचे कडेन जायना तितलें काडपाक आगोर कांकरे काम ते हार्ड काम ते आतां जरी तर हे मानाय मेवत जाल्यार आमच्यान करूंक जाता तितले मनशाचे दोग मानयाचे आगोरपण मुखें आसता ते दोग मानयाचे आगोरपण काडूंक जाता सारकें आमी बरें काम करूंक जाता आनी बरें काडूंक जाता आतां एक दोग मानाय पांच माने स माने काडी तूं काम करूंक जायना फास्ट तितलें काम हें जाता तेंचें पिड्यार जाता आनी तितलें पिकोवंक वचना मीठ आनी आगोर बरें तर काम करीत आगराचें स्टार्टींग जाल्यार आगोर बरें पिकता आनी तेजें कामूय तें आगा कितें आहा तें कुणगे आसताय न्हू उदक आमचें कुणगे आनी तापणे म्हूण आसताय तापणे उदक घेवप तें तापणे उंच जावंक उपनाय तें तापण्याचें काम काडूंक जाय चिकोल वयर उडोवन आनी एक सारकें दवरूंक जाय आनी तें उदक कितें आयचेंच उदक घेवंक जाय म्हणजे आतां सकाळचें उदक घेताय न्हू आमी आयज एक कुणग्या वयर तितलें उदक घेवंक जाय ते आख्खो कुणगो तापणो भरून दवरलो तें तुका हें जायना तापना हीट मेवना तेका तें कितें कोत्ताय भरून दवरताय आनी तें मागीर तें उदक मातशें तोंडपट आनी तितलें पिकोवंक वचना आमी आमचे कितें कोत्ताले पयले एक कुणगे तापण्या उदक तितलें उदक जाता आयज उदक कितें घेताले तितलें उदक घेताले आनी मागीर फाल्यां दुसरो घेताले तापण्या तितलें उदक घेवपा जाय तें आतां तें कंपनीचें मीठ येयलोलें आहा रे आतां पयलीं आमचें कितें आमचें भुरगेपण आमी हेंच मीठ खावन येयलोले आमचे सायडी आख्खे हितून सगळी फॅमिली हेंच मीठ खाताय मार्केटान मीठ घेयनाय हेंच मीठ भरून दवरताय पावसा फूर आख्खें व्हरोन कंपनी येयलाय पयशे म्हणटा हें मीठ ह्या आयडीन ना हें ना पूण एका आयडीन सगळें मेवता कित्याक डॉक्टरान चॅक केलां हें आयडी हें ओरिजिनल मेळटा तें तुका हितून मिशिनरी घालून कोत्ताय तें तुका वर्सभर तूं मीठ बंद दवरून डब्यांक न्हू मीठ पिड्यार जाता मात तें पिड्यार जाता किडो पडटा हांवें फूल पयलो आमी हें मीठ तूं वर्सभर म्हाका दोन तीन वर्सां मीठ हांव आगोर काड आजून पासून तशें बरें आहा आनी आतां कितें जाता मरे आतां पयलीं भाशेन हें आमचें लेदर ना आतां केन्नाय मोबोड जाता केन्नाय पावस येता आदीं कितें तुका सारकें 3 म्हयने आगोर काडून मेवताले 3 म्हयने आगोर कशें माय दोन्नाय आहले आमी माय तो तापलो जाल्यार आमकां मीठ चड पडटालें आदीं आतां तशें कांय ना आदीं पयलीं कितें 2 म्हयने ते 3 म्हयने आगोर काडटाले आतांच आगोर मातशें बेगीन सुकयताय आनी बेगीन काडूंक सोदताय काडटा पूण तूं कितलोय बेगीन सुकय कितलेंय काम कर आगोर पिकपा आहा तेन्नाच पिकता मीठ तशें पडप आतां हो म्हयनो हो म्हयनो मीठ चड हो आनी माया मीठ चड पडप आसता पूण ती तितलें पिकना आतां Seawater is guided into these pans, left under the sun, slowly until crystals form. Simple yet completely dependent on nature. आगरार मीठ कशें जाता आतां आमी सुकयलो न्हू आगोर एक म्हयनोभर सुमार दवरूंक पडटा सुकपा सारको जमीन डिसेंबराक आमी म्हणजे डिसेंबराक आगोर सुकयताय सुकयलो म्हणसर सुकोवन एक म्हयनोभर दवरचो पडटा ते मेर काडूंक पडटाय मेर काडून मागीर सुकोवन दवरचो पडटा आको ड्राय करूंक पडटा हे भाशेन जमीन घोट जावंक जाय घोट जाल्या उपरांत साम सुकल जावंक आनी आमी उदक घेताय दर्याचें धाकटें पायप आसता पायपान उदक घेवप आसता तितल्यान घेवप आसता सायडीन उदक घेवन दवरतले
मागीर ते तापले म्हणसर 2 दिसांनी मागीर कुणग्यांनी उदक येतले आनी ते एक दवरून फुगयतले मागीर तुका कालोवंक कमेस करता पावडर पांयांनी कालोवपा पडटा रेंव मोव करूंक पडटा सारकी उपरांत ते 2-3 दीस 4 दीस ते कालोवन हें जाल्यार मागीर तेका दांत म्हूण येता एक मानी हें आसता कोणी तो मारून जावं तो मारून मागीर मीठ मारून मीठ पोत्ते कालोवंक जावं कालोवन मागीर तेजी मेर पोशोवपा जाय सारक्यो हातीन पोशोवपा जाय ते सारकें पोशोवन मागीर लेवल करून जाय हें करून मागीर तेका फोय घालताय आनी सारकी गोट कोत्ताय मागीर तेका उदक दिवन थोडे दीस पळयतले आनी मागीर एक 4, 8, 5, 6 दिसां उदक दिवन तसो दवरताय साम तापोव गोट जावपा ते सुकून मीठ जाता मीठ जावन साम गोट जाता हातोरकोच जावं जाय कुणगो ते कुणगे घाल म्हणसर मागीर थोड्या दिसांनी मागीर पोत्ते उदक घेवन स्लो मिठा कोत्ताय आमी थोडे उदक घेवन मागीर ते फोय लावन करून एक 5, 6 दीस 7, 8 दीस वयताय ते मीठ जावपा तयार जावपा आनी ते आमी कितें करताले पयलीं आदले मनीस एका वयताले आनी ती साव जाता उदकार ती तेका फोय लावपा जाय अशें ओडूंक जाय तें ओडटाले तें कांय ओडनाय तें ओडलें म्हणटच मीठ फुलता हें जाता 2 ते म्हणजे एक देडा ओडले जाल्यार पोते वड्यो जावन ते 2 सुमार ओडटाले ते हें करताले तेन्ना मीठ फुलोन मीठ चड पडत जावप आसता आनी ते 3.5 आंबा थोडे लेट मेवताले 4 आंबा कित्याक आगोर बरो जातालो तेन्ना सारकें काडून मेवताले आतले सो काडटाले आदले मनीस आतां कितें जालां झर काडून तें मातशें हें जाता आगोर म्हणटा सारको 3.5 ते 4 देवंक जाय घरा कितें तेन्ना बरें हें जालो आसता हय. The Raibandar Panji Causeway was once lined with salt pans. Families from Mershe were known for producing salt here. Today, almost all are gone. Only one remains. And Felix Pereira continues to sell salt, but with very little margin. Not to grow, but to keep it going. विकता आतां मिठाले न्हू बायले आतां विकता न्हू मानाय मेळना म्हणटात मना मेवना कारण बोना न्हू सो हे फूल एरियेन रायबंदच्यान पणजे मेरेन पयलीं हांगासर मीठ काडटाले हय सगळ्याक पणजे फुलां मीठ काडटाले आतां काडटात कोण आतां एकलोच काडटा तोय बी मानाय काडटात मना काडटा न्हू सो एका वटेन पळोवंक गेल्यार हांगासर जितली परंपरेन एका पिळगेन जे सांबाळून दवरलेलें तें काम आतां जायत ना दिसता ना लेबर लागना बरोबर जालें लेबर मेवना आनी सगळ्या लोकांनी सोडून दिला हय. In Agarwado Penne, Agar itself means salt pans. Once, most of the village depended on this work. Today, only 5 out of 12 pens remain active, run by locals like Praveen Bagri. He took us into the pens as fresh salt was being drawn out. A practice still alive, but slowly fading. आमची आतां ही 3री पिढी आहा 3rd जनरेशन हांव पयलीं आजो काडटालो मागीर हांव काडटा आतां बापूय काडटालो तेच्या फाटल्यान आतां हांव काडटा हय. कितली आगरां आसात आगरवाड्यान आनी ग्याव आदी खंय टोटल 12 मिठा घरां आसले आतां ल्हव कमी जायत आहा आतां 5 मिठा घरां वचतात सद्या चालू आहात आमची खासियत म्हणजे खंय आमचे स्थानीक लोक आहात पळय तेच मीठ काडटात तेका लागून मिठान क्वॉलिटी आमच्या बरी आहा ना आमचे मीठ म्हणजे सामकी क्लियरिटी आसता भितर माती मेळची ना मेळ मेळचो ना क्लीन आसता साफ आसता मीठ हे वटेन क्वॉलिटी म्हणटा वत आनी वारोय लागता आमकां वारोय जाय तशें ते प्रमाणे मिठूय बरें पडटा वतूय जाय आतां म्हणजे लास्ट आमचे पावस पडसर काम चालू नोव्हेंबरान काडटाच्यो पावस पडसर मेळटा पूण मदीं ढगाळ वातावरण मदीं हे कमी दाबाचे पट्टे आतां मदीं पावस पडल्या कारणान आमकां खूब धोको जाता. Across all these places, the concern is the same. The next generation is not keen to continue. The work is demanding, the returns uncertain. आतांचीच पिळगी कोण ना फुडली पिळगी कशी करतली करूंक शकच ना ते कांय नकोय आसतले ते जाणा जावंक जाय न्हू आतां भुरगे थोडे भुरगे हाय जाण हाय ते जाण जाल्यार करतले करतले म्हणून ते कडेन करूंक जावचो ना ती काम सिरीयस ते हार्ड काम तूं 2 दीस करतले आपणे हार्ट दुखतली हें दुखता जशें कोता येन न्हू ते डेली सकाळीं फुडें 11 देवं जावं 5-6 वचोन देवं जावं 6 म्हणल्यार तुका 11 वर लेगून ती काम करून वयर सरो जावं इतलें बरें काम करूंक पडटें मागीर सांजचो वचोन देवंक जावं 2 दिसा आतां रेंदेर कशें वयर माडार चडटाय तशें आमचीच काम ना तरी सुद्दां म्हाजे परेन हांव प्रयत्न करता तांकां हाडपाक पूण कांयशा हालींच्या वर्सांनी कांयशा क्लायमेटाक लागून ती भितर उतरांक शकना म्हणजे वेवसाय केलो जाल्यार तो
क्लायमेट चेंज जाता आणि पावस पडण्याची शक्यता असता. एका पयली नोव्हेंबरापासून काम करचें पडटा आनी त्या टायमार पावस पडले जाल्यार आमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान कितें तशें इन्शुरन्स बी कितें मेळना. म्हाका अशें दिसता हे काहीशे आयज युवा पिढी पुर्वजांचे जमनी आहात पळय ते खुबशे विकतात. हांव इतलोच तांकां संदेश दिवंक शकता की पुर्वजांचे भूमी विकून तेतूर तुमी काहीतरी करा, तेतूर उत्पन्न करा. नोकरी करूनच पार्ट टायम मातशें तेचे कडेन लक्ष दिवपाचें, पुर्वजांनी सांबाळून थेयल्या तेचे कडेन. हांव इतलें सांगूंक शकता युवा पिढीक. And yet, every grain of salt we use comes from someone's effort. Maybe it's not just about salt. Maybe it's about what we choose to carry forward and what we let fade away. This is Goa, and this is its salt.